आज मायकलाचो 49वा वाढदीस. मुख्यमंत्री प्रदेशाध्यक्ष सयत हेर राजकीय फुडारी त्याच्या वाढदिसाक अंदू वाढदिसाक मुख्यमंत्र्यान मायकलाची तोखणाय केले उपरांत पुरू दिल्ल्या उतराची याद सगळ्यांक जाली. बीजेपी सोडून काँग्रेसीत मायकल एकलोच गेलो, मात परत बीजेपीत येतना 7 जाणांक घेवन येयलो. भाजपात मायकलाक बरे दीस येवपाचे आसात म्हणून मुख्यमंत्री फाटल्या वर्सा उलयल्लो. आणि हांव सुयश चिंतिता येता ते दीस हे मायकला खातीरय बी फुडल्या 3 वर्साच्या कार्यकाळात हे बरे दीस आसतले. मायकल लोबो बीजेपींतल्यान काँग्रेसीन गेल्या उपरांत म्हाका हरशी भंय दिसना, लोकांक हांव सांगता भियो नाका म्हणून. म्हणजे मायकल लोबो एकटोच गेलो खरो, पण परत येताना 8 जाणांक घेवन येयलो. एकटो गेल्लो आनीक 7 जाणांक घेवन तो परत बीजेपीन येयलो. ही जी पॉझिटिव्ह बाजू आसा, तो कन्विन्सिंगान कोणाक आयकना, ताणी कन्विन्स करप. ओके, मायकला कडल्यान शिकचें. अंदूच्या वाढदिसाक अशा तरेचेंच उलोवप. घडी कदाचित हांव आनी कितें उलयता काय म्हणून वाट पळयता, पण हांव नक्कीच आयच्या दिसा फक्त इतकेंच सांगतलो की येता ते दीस मायकला खातीर बरे दीस येतले. इतकेंच हांव सांगतलो. हांवें सांगता म्हाका लास्ट बरे दीस येतले, हांव इतकेंच सांगता. ओके, आनी परत एकदा हांव ताका हॅपी बर्थडे म्हणून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाचेंय अशा तरेचेच वक्तव्य. अच्छे दिन येतलेच आयज नाल्यार फाल्यां. ते अच्छे दिना खातीर आमी सगळे ताजे सगळे बरोबर आसात आनी ताणें असोच फुडाकार घेवचो. आता मायकलाक अच्छे दिन येतले तरी केन्ना असो प्रश्न उपरासता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.